गव्हर्नमेंट गाडी दिल्या हे घालपाक मातये घालपाक ती गाडी गव्हर्नमेंट पहिले सांगला या रस्त्यावर आमगेले तुका घर बांदपाक तूं गोंय का हॉल का घर बांदपाक आमचो प्रश्न कितें हा म्हणलें शेत हें आमच्या गोंयकारूच तो आपल्यान घर बांदची न्हू काय म्हणटा तूं घर बांदूच पण आमी शेत रोवचे न्हू हो म्हागेलो प्रश्न ताका तो म्हणटा तुमी 2011 शेत बंद दवरला दुसरो आतां हो माती घालणार म्हणटा म्हणजे आमी कायमचे तुका लागून बंदूच दवरुया मुखार कोणूच दवरपा ना गव्हर्नमेंट हो नाला बांदचोच ना त्या गव्हर्नमेंटान हेका सांगला हांगा गव्हर्नमेंटा गाडी धाडल्या हेका हें बंद करपाक हें पुरोवपाक तें कळपा जाय आतां हांव आमच्या गव्हर्नमेंटा कडेन मागता जावं स्थानीक पंचायती कडेन मागता की हितून लक्ष घालचें एक 70-80 लोक आमगेले शेतकार हांगा दाळेशिरे ते रायगण शेतें कितें काही कारणास्तव तें बंद आसा पूण हेजो अर्थ अशें न्हू कितें सोडना ते रोयतले की सरकारूय सांगता रोय शेत रोया म्हण आनी भुरगे सगळे बेकार आहा शेतांत रोयतले तेन्ना हे शेत वचपाची वाट ही आमकां ओपन करून दिवची दूध रोडा बरो आसता रस्तोच ना तुम्ही पहिला एक्सेस रोड खंय आसता रोड प्रायवेट प्रॉपर्टी प्रायवेट प्रॉपर्टी घर बांदू नका घर बांदू आमकां प्रश्न गोंयकारान घर बांदताले पण भायले येवन बांदतले गोंयकारान बांदूंकूच हे पळय शेत आहा पळय हे आमगे पुर्वजांचे कितें आज म्हागे पळय बापूय मरून 12 दीस जाल्या आनी हांव 12 दीस पळय हांगा येयलें कितें सांग हे बापायले म्हागेलें हें शेत कितें तें राखपा जाय कितें त्या खातीर आमी हांगा पावल्या भारत चूक जावन ना आमी तर वगैरे रावले न्हू फाल्यां हे आमगेले भुरगीं आहा पळय ते ते म्हणटले जाणा बापायन तुगेली चूक आमच्या बापायन चूक केली म्हणून म्हाज्या बापायन आयज पासून हें सांबाळून दवरलें आमी मुखार दवरतले काय ना ते प्रश्न आसा म्हाजें कितें जालें ना हांव मरे हांगा झाडां मारपाक येता आनी ते मरे केन्ना झाडां मारप जायना अशें वांकडें तिकडे आसा म्हणून हांवें माती घातली वाट पळय मरे तुजी वाट ठीक आहे हांव कांयच म्हणना ना ना तुजें हें घेतलं प्लॅन आमकां खबर आसा प्लॅन आमकां पार्ट आसा आमगे प्लॅन कितें सांगता तशें करूं अशी वाट आसा कशी अशी आहा डायरेक्ट तें सांगता तुमी आतां प्लॉट घेतले तेन्ना तुमी पळयलें अशी वाट सांगलें आतां कोणा कडल्यान घेतलें तुवें घेतलं तेजे कडल्यान तो हें जाल्यार आमी कितें करूं तुमकां घेतला घेवचे पयलीं सांगलेलें प्लॉट आमी पयलू सांगलेलें हांगा आमी पयलू आमी तुका लायसन घेवन तेन्ना हांगा मिटींग जाल्या मार्किंग करून दाखयलें 3 मिटर आमकां बिल्डरा कडेन रिवाट पयलींची तुमी बाबा आतां तुमकां टार रोड भात घालता आमी हाडून स्टॉक करता तो पयशे घेतलो तो मेळलो पंचायतीन पयशे दिला न्ही बरो तशी वाट आसा करून नाका आतां तूं करून नाका तशी नाका खोटाय नाका आमकां तूं अशें नाका हें म्हागेलें तें तागेलें करून तें हें पयलो आमकां धाडलें बांदपाक कोण हाडिना पयलूच सांगलें तुका बांद आमगेली वाट पळय कशें मोदल्यान वाट तेका 2 उतर उलय मातशी काय खबर आसा काय खबर आमकां खबर तशें ना म्हाका तुका म्हणत तशें ना हे 10 जाणांचे हांगा 2 बाबा बाबा यो हांगा म्हाका हे बाबा यो हांगा टी शर्ट घाल या रिले बी आल्या अशें कधी मागया बाबे तुम्ही हे दोघांना उतर दिले न्ही तुका गोंयभर आतां आंदोलनां जाता आपली आपली जमीन वांटोवपाचें हांगा जाता फक्त आनी हांगा एक आतां आमच्या गांवांत आतां हें कारस्थान अशें घडलां हें कितें विशय मातसो डिटेलान सांगा हेजे आतां तूं हें पळयता हें फाटलें रायगणी शेत सबंद शेत आतां तें नालाक लागून रोवपाचें उरलां नाला तो गव्हर्नमेंट बांदता म्हणून तेका खातीर पाडांक उरलें म्हणजे हेजो फायदो हे हांगसरले कोण तरी हे घेता चूक जाल्यार आनी गव्हर्नमेंटाच्यो गाडयो गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा अशें बरोवन हाडून हांगा आयतार धरून कोण तरी आग्नेल म्हणून हांगा येवन माती घालता गाडी आहा ती गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा म्हणून लावन गोवा PWDचे कितें आमी समजले गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट म्हणून आनी म्हागेलो बापूय मरून मरे आयज 12 दीस जाता हांव त्या खातीर घरांतल्यान भायर सरो नाशिल्लो कितें हांव जेन्ना भायर सरता तेन्ना
कावळ्या वाडी उरपा भायर सरता तेन्ना पळयलें जाल्यार ट्रक हांगसरल्यान वयता म्हणून हांवें तांकां विचारलें ते खंय वयता काय म्हणटा जाल्यार शेतां हांगा म्हाका सांगलें शेतां ते हें पळयता गव्हर्मेंटा गाडयो म्हणून ताका आमी येतना हें केलो बाबा तूं हेची खर्च तरी कितें करता? ना आपल्याक प्लॉट घेतलो म्हणटा तो अरे तूं प्लॉट घेतला जाल्यार हांगा प्रॉपर डिमार्केशन जाय रस्तो जायो कितें शेतकारांची वाट पारंपारीक वाट हांगा हांगा आमी शेतकार सगळे एकठांय जावन हांगा भात मळपाचें थोडें आमगेलें पयलो पासून आतां तें सगळें गॅरेफेत येता आनी हांगा हें करता माती घालता आनी पुरण उडयता कितें म्हणजे हो पावर कसलो कांय कळना सगळे गोंयकार आमी उठ्ठा गोंय सांबाळपा गोंय शेतां भाटां सांबाळपा आनी हो गोंयकार हे कितें हे पयशांच्या फोर्सान हे कितें करता काय म्हणून आतां ताका सांगलां तूं बरेपणान न्ही माती हांगा घातली ती व्हर म्हणून जाल्यार मुखाल्ले आमी कितें शेतकार ही जमतले पारंपारीक आतां हीच वाट तुमची मशीन भितर व्हरपाक जावं आनी कितें हाडपाक जोतां व्हरपाची पयलू जोतां व्हरपाचें रोवपाचें सगळें हें मागीर कापणी केली की तें हाडून हांगा धाडपाचें मेन वाट तीच तेणी माती घालून ब्लॉक केला आनी शेण हाडून हांगा पराय करपाची हें आमगेलें खळें हांगा सगळें आतां कोणी तरी घेतला कोण तरी आपूण भाटकार म्हणटा तुमी घेतला जाल्यार तुमी प्रॉपर हांगा रस्तो दाखया न्ही हांगा थंय राजेश नायक म्हणटा पळय तेगेली प्रायवेट थंयच्यान हांगा एक्सेस ना हेका तेवटेन नारायण नायक म्हणटा पळय तेंगेली प्रायवेट हांगा एक्सेस ना हांगा एक्सेस नासतना हे प्लॉट प्लॉट केला आमकां प्लॉट केले म्हणून आमकां हें ना कायदेशीर करा लोकांक रस्तो दाखया हांगा रस्तोच ना रोड जो एंड जाता तो राजेशाले घरा कडेन थंय एंड जाता आनी ही सगळी प्रायव्हेट प्रॉपर्टी प्रायव्हेट ही आनी कोणाला प्रायव्हेट घेतल्या कोणी प्लॉट केल्या आणि तो म्हणटा विकला हे येता येता आनी हांगसरल्यान 3 मिटर हांगसरल्यान हें दाखयता बोटान दाखयता हांगा आतां 3 मिटर खंय आमी खंय हेजेर सोदपाची मागीर जेणे घेतल्या तेणी रोड एक्सेस पळयनासतना प्लॉट घेतलो ते आतां मुद्दाम म्हणून तूं ताका विचार तुमी कितें पळोवन घेतला काय म्हणून कितें आमकां कितें तो